आता हो व्हिडिओ करूंक कारण कित्याक म्हजो असो एक व्हिडिओ आहा युट्यूबाचेर भुतांचो. कारण म्हणजे कितें, म्हाका खूब जाणांनी मेसेजी धाडल्या आनीक पळय रिसेंटली म्हाका कॉल केला लंडनाच्यान. लंडनाक आसता स्विडनाक म्हाजेच क्लासमेट सांताक्रूजचे. ते म्हाका म्हणटा अंतुश बाब म्हणल्यार तो आमकां एक भुतांचो व्हिडिओ कर रे. ताजी घोंवटीच कापली आनी तेज्या चाकवाचें रगत घोंवतालें. भिवपाची गरज ना, भिवशा बी. आतां आमचो सीएम सदांच म्हणटा भिवपाची गरज ना, पूण हांव म्हणटा भिवपाची गरज आसा. हाय हॅलो हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतोष ब्रागांजा. हो व्हिडिओ पॉलिटिकल न्ही, हो व्हिडिओ भुतांचो हांव तुमकां सांगता. आनीक जो कोण तर भिता ताणी हो व्हिडिओ पळोवचो न्हू. पूण जें कितें सांगता तें हांव थोड्यो घडण्यो खऱ्यो घडलेल्यो ज्यो म्हाजे सवयी घडल्या आनी थोड्यो घडण्यो सांगलेल्यो. देखून ह्या व्हिडिओक हांव नांव दितां सोत मांद ओ मांदी नाका. जस्ट इमेजिन, सोत मांद ओ मांदी नाका. आतां अशें हांव सुरवात करता तुमकां सांगपाक. आदल्या काळार खूब असल्यो आजनेरी जाताल्यो आमच्या गोंयांत जाताल्यो. तेन्ना लायट नाहली न्हू, देखून आजनेरी जाताल्यो. आनी ते शिमेचे राखणदार बा म्हणटा पळय ते खरे आहले तेन्ना. ते तुका सारके बरे राखणदार. ते तूं रातचो चुकलो जाल्यार वाट तुका सारके पावोवपाक येताले, सारके घरा कडेन पावोवपाक येताले तुजे शिमेर पासून. आतां असलो एक हांव तुमकां इन्सिडेंट सांगता. दिनाका अशें कितें जालें, एक मडगांव शारांत रावपी भुरगो 27 इयर्स ओल्ड माय बायच्या बरोबर रावतालो. तो मॅरीड न्हवतो. तो बरें काम करतालो, मॅनेजराचे पोस्ट आहलो, बरें पागार बा आहले. एक दीस तो तेज्या फ्रेंडाच्या काजराक पणजे येयलो, मारगांवसान पणजे येयलो. आनी पणजे तेन्ना फिएट गाडी तेजी. पणजे सान काजार जावन सारको 11:30 भायर सरलो मारगांव वचपाक. आनी तेन्नाचो जुवारीचो पूल बांदलोलो, तेन्नाची खबर ती. जेन्ना तो येयलो आनीक जुवारीचो पूल क्रॉस केलो आनीक पत्तो वयर चडटालो केसरवाल लेफ्टाक. ती केसरवाल म्हणून एक झर आहा, तुमी जाणा आसतली, सारकी फामाद झर ती. ते झरीचें उदक इतलें बरें, लोक खूंय खूंयसान येता, ट्युरिस्ट येता, दुसरे बॉम्बेचे लोक येतात ते झरीर वचपाक. बॉम्बेचे जे आमचे गोंयकार, बेस्ट झर ती केसरवाल. म्हणल्यार अशें जालें, जेन्ना तो थिंगा पावलो, लेफ्टान केसरवाल झर ती, थिंगा पळय जाल्यार एक सुंदर चेडूं रस्त्यार उबें आहा आनी सारकें कडकडटा. बरें सुंदर चेडूं, ब्युटिफूल गर्ल कडकडटा. ताणें गाडी फुडें थांबयली आनी देंवलो आनी हो सूट घालून हा न्हू काजराक गेल्लो. ते कडकडटा तो पळोवन तेणें आपणाचो सूट काडलो आनी त्या चेडवाक दिलो घाल म्हणून. तेणें घातलो आनी फाटल्यान तेजे गाडयेचें दार उगडलें आनी बस म्हटलें, आपूण तुका पावयता फुडें. तेणें ओके गांवठी हालयली आनी बसलें, कित्याक फुडल्या सिटार तेजें सामान आहलें त्या चेड्याचें. आतां वयता, दोगांय फोगरो मारता आनीक सडनली वेळ ना चर्ची कडेन पावोन तेणें तेजेर हातीर हात मारलो, म्हाका स्टॉप कर म्हणून. आनी झूप करून तर फाटल्यान पळय तें चेडूं नाच, फाटल्या सिटार नाच जालें. हात मारला तेज्या आपणाक स्टॉप कर म्हणून, पूण फाटल्यान पळय जाल्यार चेडूं ना. शॉक कसो जालो तेका. आतां तें चेडूं गेलें खूंय, आपणान सूट घेवन गेला आनी सुटाच्या बॉल्सान तेजे इम्पॉर्टंट पेपर्स आहा आनीक तेज्या पांयान दिलेलें तेका एक बरें पेन आहा उगडासाक आनी पेपर्स आहा. सुटूच ना. खूंय सोदतलो, देंवलो सगळ्याक पयलें ना. घरा गेलो. घरा वचून तेणें आपणाच्या पायक ही स्टोरी सांगली. पाय बरो शाणो तेजो. पायन कितें केलें, पायक गमलें कितें तरी आजनेर म्हणून. पायन कितें केलें, नेक्स्ट डे चर्चीच्या ती फादराक वा कोणाक तरी येवन मेवलो आनी तेका ही स्टोरी सांगली. सांगिस्तान असो दिसता म्हाका. ताणें ह्या पायक आनी ह्या चेड्याक शिमितिरीन येलो, फुडल्यान शिमितीर आहा न्हू, ते शिमितिरीन येलो जाल्यार कितें, त्या फोंडाचेर तेजो कोट आहा पातवलेलो. एक फोंड आहा थिंगा, खूब फोंड आहा, ते एका फोंडार हेजो कोट आहा. हेणें वगत करिनासतना काडलो आनी आंगाक घातलो आनी व्हडली चूक केली.
तेणें कोट काडपाचो न्हू, त्या कोटाक हात लावपाचो न्हू तेणें, व्हडली चूक. जेन्ना पळय हो तेणें कोट काडून घातलो तो कडकडूंक लागलो सारको आनी गूं कशें येवन पडलो. आनी तितूनच्यान मागीर तो एक मेंटल कसो जालो आनी रिकवर जावंक ना, मेलो. 2-3 दिसांनी मेलो. आतां हें कितें जालां, ती स्टोरी म्हटल्यार अशी, हें चेडूं एका चेड्याच्या मोगान आहलें आनी तो चेडो एक रावडी सारको, हिस्ट्री शीटर, काम धंदो कांय नाहलो, करनाहलो. तीं दोगांय मोग कोत्तालीं. ह्या चेड्यान त्या चेडवाक केसरवाल झोरीचेर व्हेलें, बरी पिकनीक कशी केली आनीक थंय वयर झाडांनी वचोन तेजी घोंवटीच कापली, चाकू घेवन घोंवटीच कापली आनी तेजें सगलें भांगार घेवन पावलो. थंयच मारून उडयलें तेका जंगलान आनी भांगार घेवन पावलो. बरें भांगार आहलें त्या चेडवाचें. आनी तेन्नाच सावन तेजो त्या चेडवाचो वत्मो भटकता थंय अशें म्हणटा, अशें म्हणटालो. पूण ताका एक पार्टनर जाय आहलो. देखून तेणें ह्या चेड्याक पळयलो, भटकता तेजो आत्मा तेणें पळयलो. देखून हेका तेणें तशें हें करून, एक्टींग करून तेका आपणाच्या सांगाताक व्हेलो. ही एक्चुअली स्टोरी एक सांगलेली, आनी आय रियली डोंट नो हाऊ फार इट इज ट्रू. गमलें न्ही, ही घडलेली आमच्या गोंयांत. बरें, आतां हांव तुमकां दुसरें सांगता, जी म्हजे सवय घडल्या पळय ती. भिनाका, हांवूय भियोंक ना रे, सांगता. हांव तसोच न्हू, हांव मेर्शे रावतालो आनीक म्हज्या एक फ्रेंडाची काजार आहलें मारगांव क्लाबान. आनीक म्हाका तेन्ना फिएट गाडी आहली, GTL 3636 ओल्ड मॉडेल. हांव ती गाडी घेवन, आनी हांव बॅचलर तेन्ना, हांव काजराक गेलो मारगांव क्लाबान. काजार काबार जालें. जिस 11:30 हांव भायर सरलो पणजे येवपाक. हांव येता हांवें कितें केलें, हांव मेर्शे रावता न्हू, हांवें तो मेन रस्तो घेवंक ना. हांवें तो रायटान पणजे वयता आसतना रायटान तो सोजी कडेन म्हणटा ते सायडीन तो रस्तो गेला, कुडकीच्यान कुडका, सांतान ब्रिज आनी मागीर मिलिटरी आनी मागीर सकयल मेर्शे शॉर्टकट. तो रस्तो घेतलो. पळय जाल्यार तो रस्त्यान गेलो हांव, जाल्यार पुलार पावताच, सांतांच्या पुलार पावताच टाण करून मागीर घडयेचेर आवाज जालो. 12 जाली रातची. आनी म्हाका पायन सांगलेलें, बाबा तुका केन्नाय तो तुवें देनपारच्या 12ची गांठ आयकली सायबा, तूं पाव म्हूण हें कर आनी देव तुका पावतलो. तशेंच सांजची आमोरीची गांठ तर आयकली, तशेंच सायबा तूं पाव म्हूण. आनी तूं जागो आहा आनी रातच्या 12ची गांठ आयकली जाल्यार तूं सायबा तूं पाव म्हूण. जेन्ना सांतांच्या पुलार हांव पावलो ब्रिजार, टाण्ण करून म्हाजी घडयाळीचेर आवाज येयलो 12. हांवें सायबा तूं पाव म्हाका बरे भशेन घरा पावय. गेलो. मागीर तो ब्रिज क्रॉस करून हांव चडटालो वयर, एक्सेंट ते चडट्या थिंगा अशें. आनी दोनीय सायडीन फातरांचें दुरोग आहा, नॅरो रोड तो, अशें रोबोलांचें दुरीग आहा. आनी मातशें फुडें चडलो. फुडें मागीर ते लेफ्टाक एक चिंच आहा आनी तुवें आतां एक टेंपल कशें बांदलां चिंचेच्या पंदार. आनी थंय लेफ्टान रस्तो गेला तो वारकार म्हणून. थिंगा एक वन ऑफ द बेस्ट जोर आहा थंय, वारकार म्हणटा ती. कुळागर म्हणून सगळे माडयो वाडयो पळय, वाट पांयांची वाट आसा. हांव नकळो तुमी पावले जाल्यार. आनी थिंगा पावच्या पयलींच एक सायडीन रॉबल पडलेले आहा, दुसरे सायडीन पडलेले आहा. म्हणजे ती वाट तेंची आतां जनावरांची वचपाची. जेन्ना हांव थंय पावलो, हांव सारको शॉकार जालो. कित्याक एक दुकोन देंवली त्या रस्त्याच्यान आनी चलोन वयता ते सायडीन. कितें ती दुकोन म्हणून लेडी पीग, नॉर्मल न्हू, abnormal, सारकी 2 मिटरांची इतली रियल लायफान आसूंकूच शकना. ती देंवली आनी म्हाजी गाडयेची लायट चालूच आहली. मोदेंत रावन म्हाका पळोवपाक लागली. हांव मातसो भिलो. हांवें गाडी ऑफ केली आनी लायटूय ऑफ केली. मागीर ती सुसेगाद चलोन दुसरे सायडीन गेली रस्तो क्रॉस करून. फटाफट करून तेचे 5-6 जाण पिले, पीग धाकटे पिले. तेणी जंप मारली. 5-6 जाण एकार एकलो तशेंच आनी गेले. जाल्यार ते abnormal सारके, नॉर्मल न्हू. एक तुका दुकर म्हणजे 2-1.5 मिटर सुमार इतले रियल लायफान आसूंकूच शकना. गेली. हांव रावलो.
मागीर हांवें स्टार्ट केली गेली, म्हाका कांय प्रॉब्लेम जावंक ना, हांव रावलो तसो. मागीर हांवें गाडी स्टार्ट केली आनीक वयर चडलो मिलिटरीन. मागीर सकयल देंवता आसतना म्हाज्या फुडल्यान रेडे धांवता, बफलोस व्हडल्यो, म्हणजे नॉर्मल न्हू त्यो, एबनॉर्मल, ऑलमोस्ट 5 मीटर हायट, इतली 4 मिटरांची इतली हायट, 3 मीटर म्हटल्यार आतां अशें जावंक शकना. येद्दे व्हडले रेडे हांवें केन्ना जावंकूच शकना. पळय जाल्यार म्हाका कशीच सायड दिना, हांव हॉर्न मारता, म्हाका कांय खबर ना, हॉर्न मारता, मोदें आतां रस्त्यार अशें झिगझॅग कोत्ता, म्हाका वचोंक दिना. मातशें फुडें वचून डबा डबा करून लेफ्टान सगळे जंप मारून गेले. दुसरे सायड लेफ्टान सारकें सकयल ते, आनी थंय मसंडी आहा, हिंदूंची मसंडी आहा. हांव घरा येयलो. घरा येवन ही खबर म्हाज्या पायक सांगली. पायन म्हाका विचारलें, बाबा तूं भिवोंक ना मरे? हांवें म्हणलें ना. चल उदक न्हांव म्हणलो. तुवें कितें हाडलां जेवलां? हांवें म्हणलें वय. उदक न्हांव आनी सुसेगाद न्हीद, फाल्यां उलोवया. हांव पायन सांगलेले प्रमाणे न्हावलो आनी न्हिदोंक गेलो. दुसरे दीस म्हाका पायन सांगलें, ती म्हणलो आजनेर अशें जाता म्हणलो, खूब फाट चड करून त्या रस्त्यांचेर जाता म्हणलो. पायन सांगलें, पूण भिवोंक ना न्हू तूं? हांवें म्हणलें ना, भिवप उपकारना म्हणलो, आनी उलोवप उपकारना. तुवें गाडी बंद केली तें बरें केलें, आनी केन्नाच भिवोंक उपकारना आनी उलोवप उपकारना, उगीच रावपाक जाय. ही खबर ही हांवें ती म्हाका घडलां, तेन्नाची आदली खबर. बरें, आनी एक तुमकां खबर सांगता. एक दीस हांव तसोच पार्टयेक गेल्लो, आमचेच म्हाज्या फ्रेंडाची, कोलवा. आनी तशेंच म्हाजी ती ओल्ड फटारो फिएट 36 GDL 36 घेवन हांव रातच्या 12-1 सुमार घरा येतालो. मारगांवसान पणजे मेर्शे येतालो आतां. पूण त्या दिसा तो रस्तो घेवंक ना सुजीकोडच्यान. हांव डायरेक्ट येयलो GMCच्या सकयल सारको ग्रीन व्हॅली म्हणटा ते सायडीन घेवंक तो रस्तो घेतलो. जाल्यार कितें, एक मनीस वालो कसो बांदलो आनी माथ्यार पाटली घेवन कुटूक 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 करून धांवता रातच्या 2 वरांचेर. हें अशें आसूंकूच शकना. हांवें कांय विचित्र कळ्ळें, म्हाका गमलें की कितें तरी आजनेर म्हणून. हांव येयलो तसोच, आनी हांव तेन्ना कलेक्टर ऑफिसान काम करतालो पणजे. आनी म्हाजो बॉस आसलो मिंगेल डायस, थिंगाच रावतालो तो. मिंगेल डायस तो हेड क्लर्क आसलो आमचो, आनी हांव तेज्या अंडर LDC म्हणून आसलो. हांवें नेक्स्ट डे हांवें तांकां सांगलें, हांवें म्हणलें सर काल अशें जालां राती. तो म्हाका म्हणलो, तूं भिवोंक ना मरे? हांवें म्हणलें ना, हांव गमलें म्हणलें ते आजनेर. अरे बाबा म्हणलो, ती आजनेर बाजनेर कांय न्हू. ती म्हणलो कितें, तो म्हणलो फोरो मनीस. तो म्हणलो खूंय तुवें पांयांत नको खूंय तरी रावता. हमाली म्हणलो तो, हमालीचें काम करता आनीक पणजे सगळें काम करून थकता आनी मागीर कुटूंब मारता आनी तायट जाता आनी खुंयसरूय न्हिदता. चड करून इगोर्जेच्या फुडल्यान ते सिंगबाल बूक हावज थिंगा न्हिदता म्हणलो. आनी जेन्ना 1 जालें, रातची 2 जाली, ताका तो न्हिवता तेन्ना म्हणलो ताका आपणाचो घोचो उगडास येता आनी आपण घरा वचोंक जाय म्हणून. तेन्ना ती पोटली माथ्यार मारून म्हणल्यार कुटूक कुटूक करून धांवन चलोन वयता. दीस इज नॉट ही आजनेरी न्हू, ही रियल फॅक्ट. कळ्ळें न्ही? ओके फ्रेंड्स, तसोच आनी एक इन्सिडेंट तुमकां सांगता हांव. ही एक रियल आजनेर सांगता तें आयका. दीस इज आफ्टर माय मॅरेज. आमची फूल फॅमिली आमच्याच रिलेशनाच्या काजराक गेल्ली, सांजुजा दे रियल मारगांव वचून मातशें फुडें. आनीक म्हजी मिसीस आहली, माय आहली आनी फॅमिली मेंबर आहले आमचे. आनी आमी काजार करून तशेंच 12 वरांचेर थिंगा सांज दे रियल काजार भायर सरली घरा येवपाक, पणजे येवपाक. जेन्ना आमी थिंगासान येतालीं मडगांव आनी मडगांवसान घरा येवपाक, थंयच एक लेफ्टान एक कॉपेल आहा, आनी जी टायम जावन आहा 12:30 रातची. त्या कॉपेलाच्या दार बंद आहा कॉपेलाचें, आनी त्या कॉपेलाच्या दारान एक कपल आहा काजराचे ड्रेस घालून, नवरो सूट घालून आहा, हातीक लुवांबा घालून, आनी ती व्हंकल तो व्हायट ड्रेस घालून व्हंकलेचे.
तो कंप्लीट कपल ते काजराक येयल्या कशी. आतां हांव कितें म्हणटा, रातच्या 12:30 वरांचेर कोण काजराक येता? बरें, काजराक येयलीं पासून जाल्यार कपेलाचें दार बंद आहा, हीं दारां भायर उबीं आहा आनी तेंच्या बाराबून कोणूच ना. पाद्री खंय गेलो आनी तेंच्या बारान कोणूच ना, एक जितो मूस पासून ना, फकत दोगांच आहा तीं दाराच्या फुडल्यान. कपेलाचें दार बंद आहा, फुडल्यान काजराचें ड्रेस न्हेसोन. मायन म्हाका सांगलें, बाबा म्हणलाले ते आजनेर, कांयच म्हणना गो, चल तूं म्हणलाली, वच म्हणलाली. आतां हें कितें तें आजून म्हाका एक मिस्ट्री कही, अजून ती मिस्ट्री सॉल्व जायना. पूण म्हाका मायन सांगलेलें, मागीर घरान पायनूय सांगलें, बाबा ती आजनेर म्हणलेलो. मे बी त्या चेडवाच्या आनी चेड्याक म्हणलेलो काजर जावंक दिवंक नासतेली माय पायन, आनी तेणी सुसायड केली आसतेली. देखून ती तशी भटकता आत्महत्येचो आनी तुवें दिसता. आतां आयज पासून हांव तुमकां सांगपाक नको ही मिस्ट्री कसली पळय ती. इट्स अ मिस्ट्री फॉर मी. दीस इज वन. बरें, आनी एक तुमकां इन्सिडेंट सांगता जो आमच्या गोंयान एका गांवान जालोलो. हांव त्या गांवाचें नांव सांगना, पूण आमच्या गोंयान जालोलो. एक चोर आहलो, सारको कास्ताचो चोर. पूण तो फकत चोर, किरमीदोर न्हू. तेणें कोणाची क्रायम करूंक ना, कोणाक जितो मारूंक ना, फकत चोरतालो तो. आनी तो कितें चोरतालो, ज्या घरान कोण वाडलेलें चेडूं आहा आनी तेजें तर काजार तारयलां, तसलीं घरां हो चोरतालो. कित्याक बरो पडलो मेळटलो रे, धोतीक भांगर केलां आसतलें, कांकणां जोग बा सगलें आनी पयशे बा धोतीक लागून, तसलींच घरां हो चोरतालो, कास्ताचो चोर. आतां तो चोर म्हटल्यार कितें, ते कडेन मरे गोरवां आहलीं, बाफलोस रे, आनी गायी पाडे बाफलोस बा. आनी तेन्नाची घरां आमची कितें, ही आदल्या तेंपायली खबर आहा, म्हाज्या भुरगेपणायली. तेन्ना आमची घरां कशीं, आतांचे भाशेन 1 इंचीक एक तहें न्हू आनी स्काय स्क्रेपर न्हू. आवय, आमची वास्ट प्रॉपर्टी मरे. तातूंत माड आनी भरलेलें, झाडां आनी दुसरे आंबे आनी पोणो सगळें भरलेलें. आनी एक घर तर आहा जाल्यार एक 100 मेत्रां पयस. हिंगासान दुसरें घर तुका 100 मेत्रां पयस. अशें सगळी ओपन स्पेस. आनी तेन्नाची घरां कितें, सारकी लो रे अशीं. म्हणजे तेंचें किचन आहा तें सारकें अशें लो, जंप मारून वयर चड येतालो. न्हयांची न्हू तीं, न्हयांचीं घरां. आनी तेंची दारां पासून कितें जालें, इजी उगडपाक. आतांचे मेंढार वो जनेलां कितें आसता जाणां, कांसलेटी आसता, तेंकां जोडे आसता आनी ती इजिली काडूंक जायना. आनी आतां चडशे ते ग्रील घालता. पूण तेन्ना ग्रील ब्रील खूंय, कांसलेटीचीं दारां न्हू. बेश्टी दारां आनी जनेलां कोत्ताले, ताका सकयल हें हुक्क कोत्तालो आनी सकयल कोट्टी घालताले, कोट्टेचे कुडके, तेजेर तें दार दवरप नाल्यार जनेल, आनी तेजेर तें घुंवप तें. आनी कितें कोत्ताले, अशें तर पारोय घाली सकयल वयर काडीत आख्खें दारूच येतालें असलें. पूण आहलें दार तसलें. ही कांसलेटी मसलेटी ग्रिली ब्रिली आतां येयल्या. म्हणून तो कितें कोत्तालो, गोरवांक घेवन सगल्याक चोरोवपाक वयतालो भाटान पळोवपाक. तो चार्ट काडटालो, खंयच्या घरां आपणाक चोरपाक मेळटलें आनी कोणाचें काजार तारलेलें आहा आनी त्या घरान आपूण कसो भितर सरतलो, किचनांतल्यान वचोंक जाता वो, ते सगलें दिसाच्यो गोरवांक घेवन वयतालो आनी ते पळयतालो. आनी रातचो मागीर गोरवांकूच घेवन चोरूंक येतालो. गोरवांक रेडे बेडे रे, गायी पाडे रेडे. कित्याक, तेका एक आयडिया. तो ड्रेस कसले न्हेसतालो मरे, जेवचार कसो, फूल कांय सारकें. आनी तेका नकाप आहलें, तेका शिंगां आहलीं आनी दोळे हे भिलभिलताले आनी जीब आहली अशी सारको जेवचार. आनी जीब हें जाताली, भायर सरता भितर सरता अशी हालताली. हांव नकळो त्या टायमार तेका टॅक्नोलॉजी कशी मेळ्ळी काय म्हणून हांव तें चिंतालो. जीब हालता, दोळे हालता तरी तेन्नाची टॅक्नोलॉजी कशी तेका मेळ्ळी काय म्हणून. आतांची टॅक्नोलॉजी एनीहाव तें घालता आनी फाटल्यान तेका शेंपडी, सारको जेवचार डेवल. आनी तो कितें कोत्तालो, त्या गोरवांक घेवन वयतालो आनी डेवल जावन चोरूंक वयतालो. आनी समज तर कोणूय, तेन्ना लायटी बा ना रे, तेन्ना पेट्रोलाचे दिये. आनी समज तर कोणूय भायर सरलो कितें न्हू, आपूण मरे बँड जातालो असो सारको. आनी आपूण एक गोरूंक कहें रेडे बा पाडे बा, आपूण काव न्हू तो जेवचाराचें घालून डेवलाचें अशें बँड कोत्तालो शेंपडी सयत. आपूण एक गोरू कहें, कोणाक कांय गम नासलें, कावकान लायटी बी नासल्यो. आनीक समज तो भितर गेला आसतना कोणूय तर उठलो फॅमिली मेंबर, ते कडेन एक सुरी आहली
सारकी चाकाचाक सारकी भिवपाची बेश्टी रे ती हेजी बेगोटीची कितें तरी दिसता म्हाका चाकाचाक भिवपाची तो म्हणटालो आत्तां मारता तुका कितें आहा तितलें काड ती बाबडी भियोनूच सायबा आमकां मारनाका कितें आहा तें व्हर दिताली भिताली अशें तो करतालो पूण कोणाक ताणें जिते मारूंक ना तो साले चोर बरो चोर तो आनी चोरतालो हय दीस अ रियल फॅक्ट ही काणी म्हज्या शापान सांगलेली आनी इट इज अ ट्रू फॅक्ट एका गांवांत आमच्या हांव त्या गांवाचें नांव घेयना गोंयान एका गांवांत इट्स अ फॅक्ट ओके फ्रेंड्स अशें तर आनिकूय तुमकां म्हाका खूब हे व्हिडिओ पयलींचे हिस्टोरी आहा ह्यो ज्यो पयलीं जाताल्यो तेन्ना लायटी नासल्यो आनी असले आजनेरी खूब जाताल्यो राकोणदार आसताले ते तुका पावोंक येताले असले तर तुमकां आनिकूय व्हिडिओ जाय जाल्यार म्हाका कॉमेंट बॉक्सान म्हण सांगचें हांव तुमचो स्पेशली तुमच्या खातीर करता आहा म्हाकडेन ते खूब मना हितून भरलेलें आहा कॉम्प्युटर मरे भरलेलें आहा ओके फ्रेंड्स थँक यू फॉर वॉचिंग टेक केअर एंड गॉड ब्लेस यू